विश्वास व्हायला नमस्कार. तर आयज आमी हांगा रवळनाथ नगरान आसा. ऑलरेडी आमचे ओल्ड गोवा फूल खबर आसतलें तुमकां कवर जाल्लें आसा. काल आमी दिवाडी ऑलमोस्ट आमची 75% कंप्लीट केलां. थोडेशे उरला ते आमी फाल्यां कंप्लीट करतले. आनी काही म्हाका दिसता आनी 5 मिनटांनी आमचे आमदारूय हांगासर पावतले. सो बरे भशेन आमची कंपेनींग चालू आसा. जोरदार लोकांचो जो रिस्पॉन्स आसा तो आमकां आमच्या भारतीय जनता पार्टीक भरपूर आसा. बरो प्रतिसाद मेळटा. कॅन्डिडेटूय आमचो जबरदस्त आसा, डॅशिंग आसा. सो आमकां हांगासर बरो रिस्पॉन्स आसा. थँक्यू. बरें आसा न्हू फक्त रावपाचें. Yes. Let's hope for the best. Yes. Thank you. God bless.
आताच एक मुस्लिम भावान तुका एक ग्रिवेन्स सांगला तेंचे बद्दल मातशें आमकां हायलायट करतात जे आहा ते. हांगा कशें आसा नवीन लोकवस्ती जाल्या आनी वाडत आसा लोकवस्ती, ताका लागून उदकाचो प्रॉब्लम हो आसाच. पण आमी हांगा आमच्या आमदारा तर्फे किंवा ह्या पंचायती तर्फे आमचे सगळ्यां तर्फे प्रयत्न करून 2 जागे हांगा ऑलरेडी आयडेंटिफाय करून ताची NOC सुद्दां सरकारा कडेन दिल्ली आसा, एस्टिमेट सुद्दां जाल्लो आसा. आनी तो उदकाचो जो प्रॉब्लम आसा टाकी बांदून थंय तांकां उदक पावपाचो एक हे जो आसा प्रोजेक्ट. कितलो MLDB आसलो तुजी आयडिया आसा? ना म्हाका सद्या तरी कांय आयडिया ना, पूण NOC बीन सगळी जाल्ली आसा, हें कन्फर्म आसा. आनी बेगिनांतल्या बेगीन हो प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो प्रयत्न सरकारा तर्फे जाता. सो आयज तुमी रवळनाथ नगरान येयल्या कॅम्पेनीक, कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो? खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. हांव सदांच जसं म्हणटा की आमी 24/7 लोकांच्या संपर्कान आसता आनी जिल्ला पंचायतीच्या मार्फत खुबशीं कामां ह्या पंचायतीन आमी केल्लीं आसा आनी लोकांक ती खबर आसा, लोकांनी ती पळयल्लीं आसा. ताका लागून परत लोकां कडेन वचपाक आमकां इजी पडलां आनी एक्सेप्टन्स जो आसा लोकां कडल्यान तो बरो आसा. पॉझिटीव तांचे कडल्यान एक हें आसा, एप्रिसिएशन आसा. आनी तेंच्या ह्या हाजेर अशें दिसता की आमचो हो सीट जो आसा आमी मॅक्झिमम मार्जिनान आमी जिखतले. थँक्यू सर.